आवय बापायगेर घरान हांव एकलोच आपुरबायेचो आंगोण्यानी मागोन घेतलोलो पूत. घरांत हांव एकलोच म्हणटच सगळी म्हजी आपुरबाय करी. आवय तर सांगूंकच नाका, म्हाका कांयच उणें पडोंक दिनासली. हें जाय हें दिलें, तें जाय तें दिलें. खूबच लाड जावंक लागले. बापूय तर कामाच्या निमितान दीसभर भायर. सकाळीं 7 कामाक भायर सरतालो तो सांजेचो 7 मेरेन घरान येतालो. येतना घरान कितें जाय नाका तें सगळें घेवन येतालो. म्हजे पासून तर तो म्हजे आवडीच्यो वस्तू हाडटालो. पूण एक आसल्यां, घरान मात तेर्स आनी रोजार फाल्त करिनासलो. एकाणेच देवभिरांतीचो आसलो. केन्नाय नुस्तें हाडल्यार पासून तो एकलोच सुटें कोत्तालो. कित्याक आवय तर दीसभर घरचें काम करून थकताली. घरचें काम म्हणून कितें उणेंनूय आसलें, पूण धाकटुलोच आमचो संवसार बरे तरेन चलतालो. आवय मात्र बापायक घरान मदत करिनासली, कारण ती आपूण दीसभर काम करून थकल्या म्हणटाली. पूण दोगांय म्हजे खूब लाड कोत्तालीं. जशें जशें तीं म्हजे लाड करूंक लागलीं तशें तशें म्हजें लाडलेपण वाडत गेलें. दिसान दीस म्हजीं हीं ना तीं केस्तांवां घरान येवंक लागलीं. तेन्ना बापूय म्हाका समजायतालो, पळय कोणाय लागीं केस्तांवां करिनाका म्हणटालो. सगल्या लागीं बरे तरेन चलोवंक शिकयतालो. पूण म्हजी आवय मात्र म्हाका म्हज्या लाडांक प्रोत्साहन दिताली आनी म्हजे उदीकूच लाड कोत्ताली. बापूय मात म्हाका बरी वाट चलोवंक शिकयतालो. पूण तो बाबडो कामाच्या निमतान दीसभर भायर. पूण म्हजे वांकडे लाड पळोवन बेजार जातालो. बरीं उतरां म्हज्या कानार घालून घालून बऱ्या मार्गार हाडूंक वावुरतालो. म्हाकाच लागून आवय बापायचें तुसडेपण वाडटालें. घरान म्हाकाच लागून किजिलां सुरू जातालीं. म्हाका म्हजी आवय हांव कितें कोत्तां ताका प्रोत्साहन दिताली आनी म्हणून म्हाका आवयची बाजू घेवची पडटाली. हांव जें कितें वांकडें कोत्तां तेंच म्हाका बरें दिसतालें. पूण बापायक मात्र घरान शांतीचें वातावरण बिगडलेलें नाका आसलें. तो म्हाका बरें वातावरण वाडोवंक सांगतालो. जेन्ना बापूय घरान नासतना हांव केस्तांवां हाडटालों तेन्ना ती मात्र खुशाल जाताली, कित्याक तिका शेजाऱ्यां लागीं फेरें फेरें करूंक जाय आसलें. गांवांत तवनास भुरगे आसात तांचें म्हाका बरें प्रोत्साहन मेवतालें. पूण गांवांत बरे भुरगे आसात तांणी मात्र म्हाका फाट ओडलेली. ते म्हजे सोरशिल्ले पयस पयस गेल्ले, तरूय ते म्हाका समजायताले, तांची संगत सोडूंक सांगताले. त्या तवनास भुरग्यांचे संगतीन म्हजे वायट हावेस वाडले. ड्रग्स, गुटखा, सोरो, सिगार हे सारके वीस म्हाका जोडले. त्या ड्रग्सांक भुलोवन हांवें घरचें किमती सामान कवडी मोलान विकलें. तेंवूय म्हज्या तवनास भुरग्यांचे संगतीनूच. ते तवनास इश्ट रईस जादे घराण्याचे आसले. हे रईस घराण्याचे भुरगे म्हणजे दुसऱ्याचे घोराबे पाड करून आपलेंच घोराणें भरपाचें. म्हाका मात दिसतालें ते खरेंच म्हजे इश्ट म्हणून, पूण ते वावुरताले म्हजें घर बरबाद करूंक. आनी तें तशें घडलें. म्हज्या वस्तूंनी तांणी आपलें घर भरलें. आनी हें संवसाराच्या आरंभा पासून चालू आसा. गरिबांक पिळ्ळ्या शिवाय गिरेस्तांचीं घरां भरनात. बापूय एकलो जोडकार. आवयक मात कसलेंच कांयच पडोंक नासलें. फक्त म्हजी व्हडवीक जाय आसली. बाबा, आयज तुवें कोणाक कोणाक लोळयलें, कोणाक कोणाक मारलें, हाका असो आनी ताका तसो लोळयलो म्हूण. पूण बापूय मात्र म्हाका, बाबा आयज कोणाचें केस्तां हाडूंक ना म्हूण. कित्याक शेजारी म्हज्यो केशी सांगून सांगून थकलेले. आतां शेजारी ताका कांयच सांगनासलें म्हूण म्हाका विचारतोच हांव बापायक खोटेंच ना म्हणून सांगतालों. आनी हें आयकून बापूय बाबडो खुशी जातालो. शेजाऱ्यांनी म्हज्यो चाडयो सांगून थकलेले. त्यो चाडयो न्हय आसल्यो, पूण खऱ्यो खबरो आसल्यो. म्हजो बापूय गांवांत शांतीचो दूत आसलो, पूण आवय नेमकी ताचे विरुद्ध. बापायक फट उपकारनासली, पूण आवयक फोटी शिवाय जेवणाची उंडी रुचोनासली. जशें आमकां नुस्त्या शिवाय शीत रुचना, तशें आवयक फोटी शिवाय रुचनासलें. फोट मारिना तर तिका
की तें खाल्लेल्या भशेन जातालें. शेजारी पासून तिचे लागीं फोटी शिकोवंक येतालेत आनी खोट्यो बुद्धी घेवन वेतालेत. म्हजे लाड शेवटी म्हजे आवयकूय जड जावंक लागले, कित्याक म्हजे हावेस वाडले, म्हजे वायट इश्टांचें सर्कल वाडलें आनी केन्ना केन्ना हांव पियोन पासून घरा येवंक लागलों. हांव हाता भायर गेलों म्हणून म्हाका बापायन समजावपाचे पासून सोडून दिलें. बापायचो संवसार मात्र आपल्या पगारा पुरतोच आसलो. तो दुसरें कांयच जबाबदारी घेनासलो. आपल्या पगारा पुरतेंच ताचें बजेट आसलें. पूण हें म्हजे आवयक पावनासलें. पगाराच्या पयशांनी तो म्हयन्याचो पुरमेत सामान घरान हाडटालो. उरलेले पयशे आवयक दितालो. म्हजे पॉकेट मनी म्हाका दितालो. तें आतां म्हाका म्हयन्याक पावनासलें, कारण हांव आतां ड्रग्स एडिक्ट जाल्लों आनी म्हजें म्हयन्याचें बजेट 8 दिसांचेर पावल्लें. आनी हाका लागून म्हाका पयशांची खणखण भासूंक लागली. तेन्ना म्हज्या बापायन म्हजी चवकशी करूंक जाय म्हणून ऑफिसान लीव घेवन म्हजी पारत करूंक लागलो. म्हजी चवकशी केली आनी म्हाका पॉकेट मनी दिवपाचें बंद केलें. आवय लागीं म्हाका पयशे मेवना जाले, कित्याक म्हज्या बापायचें पगार तितलेंच. आवयक सांगून सांगून थकलों, पूण शेवटाक म्हजें कळोन चुकलें. ल्हान व्हड चोरयो हांव करूंक लागलों. घरांत आसलें नासलें व्हरोन ह्या ड्रग्साक लागून तें हांवें कवडी मोलान विकलें. असो ह्या विसाक लागून हांवें संवसाराचो नाश केलो. आवय बी देवाक शीण करूंक लागली. असलो भुरगो दिवचे बदलेक आपूण वांजटेंच आसलेलें जाल्यार सुखी तरी आसली म्हणून. बापूय म्हजें चिंतून चिंतून बेजार जालो आनी एका दिसा गाडयेचो धपको लागून आपटून एक्सिडेंटान मेलो. आवयक म्हूण ती संवय नासली. फक्त तिका कोणाच्या घरान कितें शिजता तेंच हुंकपाचें आसलें. ती तिची संवय गेली ना. बापूय म्हजो देवाचेर विस्वास दवरून चलतालो. म्हणटकूच ताका देव पावलो आनी कोणें बरें मागतल्यांनी फुडें सरोन आवयक पेन्शन मेळो सारकें केलें. ताचेरूच आमचो आतां गुजारो चलता. ड्रग्साचें व्यसन सुटना म्हणटात, पूण आपणें निच्यो केल्यार कांयच अवघड जायना. म्हजी ही जालेली दशा पळोवन तरूण पिळगेन ह्या असल्या रोणांतले भायर पडचे. हे रेश जादे घराण्यांचे भुरगे तुमचें बरें चिंतिनात. ते आपल्या स्वार्थाक मजबूर वासरांचो आसरो घेतात आनी आमी मात तांकां बळी पडटात. तेन्ना हार उडटा म्हणून गांयदोळान उडचें न्हय. आपलें हातून पळोवन पांय सोडचे.